देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार म्हाका सासनीक जिवीत कशें मेळटा हें आमी समजून घेवचें मस्त गरजेचें. या हांव देवाचो पूत कसो जाला हेंय समजून घेवचें मस्त गरजेचें जावन आसा. जर तर हें आमकां समजना जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवाक हर एका वेळार दिन वाचूंक जायना. देवाची महिमा या देवाक स्तुती करूंक खंडीत जायना. आमी एक सांप्रदायिक रितीन संवसारीक रितीन एक आमी स्तुती करी सोडल्यार आत्म्यान आनी सतान देवाक खंडीत जावन स्तुती करूंक जायना. ह्या असल्या बरवशांनी आमकां जियोंक जायना. म्हाका एक सासनीक जिवीत आसा, म्हाका मुजें मरण सगळें जिजून काडलां म्हणल्यार असल्या बरवशान खंडीत आमकां जियोंक जायना. हांव क्रिस्तांव जाल्ले वरवीं न्हय वा देवाचो पूत जाल्लो. हांव क्रिस्तांव जाल्ले वरवीं न्हय देवाचो पूत जाल्लो. या हांवें बोरीं कामां केल्ले वरवीं न्हय म्हाका सासनीक जिवीत मेळचें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हें आमकां हर एकल्यांक समजाचें. हें मस्त गरजेचें. हें आज आमकां गोत्तू ना. आमी जल्माल्यांव क्रिस्तांव धर्मांत आसांव बगार क्रिस्तांव जावन जल्मल्यात, पूण म्हाका आनी तुका हें गोत्तू ना जाल्यार मस्त कश्ट जाता. बगार क्रिस्तान कितें केलां, क्रिस्तान त्या कुर्सार कितें केलां ताचे वयर हांवें भावार्थ दवरले वरवीं मात्र म्हाका सासनीक जिवीत या हांव देवाचो पुत्र जालां. हें मस्त गरजेचें. कितें केलां त्या कुर्सार? म्हज्या बदलाक तो मेला. म्हज्या बदलाक ताणें तें मरण, यमकोणाचें मरण, सासनीक मरण ताणें घेतलां. पूण ताका काळोखाक आटापूंक जालें ना म्हूण सांगता. तो परतून जिवान जालो. ओके. म्हजें सगळें पातकां ताणें त्या कुर्सार मारल्यान. देवानच धाडलेलो म्हजे पासत म्हणून कोण आमी पातयेतांगी. म्हजे पासत तो पुना जिवान जालो. म्हजे म्हणून आमी पातयेतांगी. म्हजे थंय हें सगळें हांवें पातयेवंक आसा. हाचेर आमी भावार्थ दवर न्हू. आनी खंडीत जावन भावार्थ दवरतना मात्र हांव देवाचो पूत जाता. हांव देवाक या म्हाका सासनीक जिवीत मेळटा. आनी इल्लें मुखारसून वचचें जाल्यार हो भावार्थ मस्त गरजेचें. कसलो भावार्थ? भावार्थ म्हणटाना न्हीद जावन हें आमकां मस्त गरजेचें. म्हजे थंय एक पाश्चातापाचो मनोभाव येवचें. आनी हांव केदींच पाताक करिना. म्हाका सैतानाचो गुलाम जाल्ल्या म्हाका, सैतानाची सगळीं कामां हर एका वेळार उखून धरतल्या म्हाका क्रिस्तान ताचो प्राण दिवन, ताचो जीव दिवन, ताचें रगत दिवन म्हाका थंय राखलां न्ही. त्या एक गुलामपणांत हांव सैतानाच्या अधीन आसल्या म्हाका थंय हांव सोडून हाडलां न्ही. हें भावार्थान जावचें काम देखून आनी हांव जियेता जाल्यार क्रिस्ता खातीर. हांव म्हजें सगळें जिवीत क्रिस्ता खातीर जियेता. हांव पाताक करिना म्हणून कोण एक निर्धार करता गे. खंडीत मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तो मात्र सासनीक जिवीत जोडूंक शकता. हांव देवाचो भुरगो जाता आनी म्हाका सासनीक जिवीत मेळटा. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आज आमी आमचींच कामां या आमी एक क्रिस्तांव जाल्ले वरवीं देवाचीं भुरगीं न्हय मोगाच्या भाऊ भयणीनो. बगार क्रिस्तान कितें केलां ताचे वयर हांवें भावार्थ दवरले वरवीं देवाचें उतर स्पश्ट सांगता. हर एका वेळार ताकाच जेजू आज सांगता, हांवूच जावन आसा सासनीक जिवीत. हांवूच जावन आसा तो जीव उंडो. कोण म्हाका खाता म्हळ्यार भावार्थान खावचें, भावार्थान स्विकार करचें. म्हजे पासत वो आयला ताका आमी घट्ट धरचें, चिडकून रावचें. त्या दाळा मात्र आमी फळ दिवंक शकता. आमेन.